जन्माष्टमी निमतान गोंयभर राधाकृष्णाच्या देवळांनी देवाच्या दर्शनाक भक्तांनी खूप गर्दी केली. ते भायर गोंयातल्या मुळाव्या शाळांनी ल्हान ल्हान राधा आणि कृष्ण पळोवपाक मेळ्ळे. जन्माष्टमी दिसा कृष्णाचो पाळणो राधाकृष्णाच्या देवळांनी करतात. पणजेच्या राधाकृष्णाच्या देवळांत फाटली 22 वर्सां साकून जन्माष्टमी मनयतात आणि हजारांनी भक्तगण हांगा दर्शनाक येतात. प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः. राधाकृष्णदेवतार्थ नमः. सर्वेभ्य देवेभ्य नमः. आज राधाकृष्ण या मंदिरात पणजीच्या गेली 22 वर्षापासून दरवर्षी कृष्णाष्टमीनिमित्त 2 दिवस राधाकृष्णाचा जन्माष्टमीचा कार्यक्रम इथे होतो. संध्याकाळी पाळणा असतो. रात्री 12 वाजेपर्यंत इथे भक्त येतात, दर्शन घेतात. त्याचप्रमाणे कृष्णाष्टमीच्या सकाळी षोडशोपचार पूजा, पवमानाचा अभिषेक असतो. दुसऱ्या दिवशी काल्याचा उत्सव असतो. असं गेली 22 वर्ष चालू आहे. खांडेबाबचें क्षेत्र आसा. हांगा तिनूय देवांचे जे वास आसा, केशव देव, सप्तकोटेश्वर आनी दत्तात्रेय, तिनूय देवांचें स्थान आसा. तिनूय देवांचें स्थान आसा हांगा. आनी ह्या क्षेत्राचेर सायडीक नदीचे प्रभाव आसा. जे म्हणजे नदीचे प्रभाव आसल्या कारणान एक तीर्थक्षेत्र अशें मानलेलें आसा. ह्या तीर्थक्षेत्राचेर श्रावण म्हयन्याच्या कृष्ण पक्षान जी कृष्णाष्टमी जाता. कृष्णाष्टमी मनोवपा खातीर खुबशे भाविक हांगा येता आनी कृष्णाष्टमी देवदर्शन घेता. आनी आपूण जी कृष्णाचें जें व्रत, अष्टमीचें जें व्रत जाल्लेलें आसता, तें व्रताचें उद्वासन म्हणजे उद्यापन करपा खातीर हांगा लोक येता. किंवां देवाचें व्रत धरपा खातीर सुद्दां हांगा सुरवात करपा खातीर सुद्दां येता लोक हांगा. आनी हांगा येवन ब्राह्मणाच्या हस्ते उद्यापन करून घेता, म्हणजे पुजा करून किंवां व्रताचें व्रत सोडपाचें आसत किंवां देवाची सेवा करपाची आसत, ती हांगा लोक येवन करता. आनी आज आसा कृष्णपक्षांतली श्रावण म्हयन्याची कृष्णपक्षाची अष्टमी. त्या अष्टमी दिसा कृष्णाचो जल्म जाल्लो आसा. म्हणून आज लोक सगळे कृष्णा जन्माष्टमी साजरे करता. म्हणून कृष्णाचो एक म्हणजे वाढदिवस अशें साजरो करता. तो रातचो मध्यरात्रीक जाल्लो. म्हणून तिनसानां लोक सगळ्यांत घरा कडेन लोक कृष्णाचो जल्माचो उत्सव करता, तेजी पुजा करता, तेजी आराधना करता, तेका पाळण्यान घालता. अशी सगळी जी विधी आसा ती ह्या क्षेत्राचेरूय करता आनी लोक आपल्या घरांनी करता. म्हणून हांगा मनोवपा खातीर फुडें चवथ येवपाची आसा. म्हणून जे चवथीक जें कितें सामान लागता, म्हणजे पाट असो, मागीर घुमटां असो, बाकीचें जें कांय सामान लागता तें ह्या जात्रेन भरता. त्याय हेतून म्हणजे फुडली चवथीची तयारी करपा खातीर सुद्दां लोक हांगा येता सामान घेवपा खातीर. आनी बारीकसो एक लोकांचो उत्सव सुरू जावपाचो, म्हणजे श्रावण म्हयन्यांतल्यान उत्सव सुरू जाता, तो एक कृष्ण जन्माष्टमीचो असो उत्सव आसा की हांगासल्ल्यान सगळे फुडें परब्योच सुरू जाता. म्हणून लोक हांगा येता आनी आपले देवा कडेन, कृष्णा कडेन सगळें आपलें जें कितें मनोकामना आसा ती पूर्ण जावपा खातीर लोक मागता आनी फुडली सगळीं उत्सवां वेवस्थीत जावनी म्हणून कृष्णा कडेन मागता.